स्पीकर सर, डिमांड्स आसात हे रेव्हेन्यू कलेक्टरेट, सेटलमेंट ऑफ लँड रिकॉर्ड्स, लेबर एम्प्लॉयमेंट, सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी. स्पीकर सर, दक्षिण गोव्यातली कलेक्टरेट बिल्डिंग इज कन्सिडर्ड एज वन ऑफ द बेस्ट कलेक्टरेट इन द कंट्री. हांव सदांच म्हणटालो की फाल्यां केन्नाय जर प्रश्न विचारलो की ह्या देशांतली सगळ्यांत बरी कलेक्टरेट बिल्डिंग खंय आसा जाल्यार रिप्लाय वील बी दॅट इट इज इन मारगांव. आतां ह्या बिल्डिंगेचें कंडिशन कशें आसा स्पीकर सर? थंय टॉयलेट्स टायमार मेंटेन जायना. थंय तुगेलें पेंटींग, केन्ना केन्ना लिफ्ट बंद पडटा. हांव नकळो तांणी AMC केल्या कितें केल्या म्हणटा तें, पूण म्हाका दिसता मिनिस्ट्रान तातूंत लक्ष घालून त्या बिल्डिंगेचें मेंटेनन्स अर्जंटली करपाची गरज आसा. कारण मॅक्झिमम लोक आतां सावथ गोवा कलेक्टरेटां येता, सगळीं ऑफिसां थंय आसात. कलेक्टरेट आसात त्या भायर बाकीची डिपार्टमेंटाची ऑफिसां, सब रजिस्ट्राराचें ऑफिस आसा, वेगळी वेगळी ऑफिसां कलेक्टरेट बिल्डिंगां आसा. ना जाल्यार ती बिल्डींग म्हणजे इतली बरी बिल्डींग बांदून आनी आसून सुद्दां ताचो उपयोग जावपा ना. स्पीकर सर, त्याच भशेन एक ओल्ड कलेक्टरेट बिल्डींग आशिल्ली. आतां तातूंत भितर नवीं नवीं ऑफिसां दिल्या, पूण त्या बिल्डिंगेची परिस्थिती वर्स्ट आसा. म्हाका दिसता त्या बिल्डींग इज स्टील अंडर द रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट. सो द रेव्हेन्यू मिनिस्टर शूड सी that building is also maintained properly. नाजाल्यार एक एक कुडके ताजे स्लोली एक एक पार्ट ताजो पडत वतलो. ते कंडिशन सारकें वर्स्ट जाल्लें त्या बिल्डिंगेचें. सरकाराचें आनी कोणाचें त्या बिल्डिंगे कडेन लक्ष वचपा जाय तशें वचना. स्पीकर सर, आतां म्हज्या कलिगान सांगलें की आतां कलेक्टरेटांत सगळ्यो सर्विसीस ऑनलायन चल्ल्या. आतां ऑनलायन सर्विसीसाचो फायदो बऱ्या लोकांक, शिक्षीत लोकांक बरो जाता. पूण जे अशिक्षीत आसात, इलिटरेट आहात, जांकां ऑनलायन करपाक येना, तांणी कितें करप? आनी म्हणून म्युनिसिपालिटीन बी कितें केल्लें, परमिशन म्हणजे अप्लिकेशन ऑनलायन जालें, ऑफलायन दवरिल्लें. कोणा खातीर? जे शिकिल्ले ना, इलिटरेट आहा, तांकां ऑनलायन करपाक येना, तांच्यांनी ऑफलायन हाडून डायरेक्ट एप्लिकेशन दिवचें, चीफ ऑफिसराक दिवचें, ते एक्सेप्ट करतात. तशीच सिस्टीम कलेक्टरेटाक करपाक जाय. ना जाल्यार स्पीकर सर, थंय एजंट जाल्यात थोडे, आनी कोण अनाडी आशिल्लो कोण मनीस होता, ताका एप्लाय करपाक जाय, कितें करपाक जाय, तो एजंट सगळें शिकयता, तो सगळें दाखयता. तो म्हणटा आपल्याक अमकें. म्हणजे ऑनलायनांतल्यान एक नवो हें तयार जातलो एजंटाचो. आनी म्हणून म्हजी रिक्वेस्ट आसा मिनिस्टरा कडेन की ताणें लक्ष घालचें आनी ऑनलायन आसनीच, पूण ऑफलायन दवरा. जो सामको अडाणी खंय सालसेतींतल्यान खंयच्याय गांवांतल्यान कोणी मनीस आयलो तो शिकूना, थंय येतकीर ताका म्हणटा ऑनलायन घालपाक जाय. ताका ऑनलायन म्हणटा कितेंच खबर ना, मागीर थंय मनीस मेळटा ताका, तो म्हणटा ऑनलायन जाय, आपूण करून दिता सगळें आपल्याक अमकें. हें जावपाक जायना, हें स्टॉप जावपाक जाय स्पीकर सर. आनी म्हणून हांव मिनिस्टरा कडेन मागता ताणें लक्ष घालचें. ऑफलायन दवरलें म्हणून तुमचें नुकसान कांय ना. जाका ऑनलायन जाय तो घरा कडल्यान सुद्दां ऑनलायन घालपाक जाता, पूण अनएज्युकेटेड आहा ताका त्रास जाता. तिसरें गजाल हांव फाटले गेल्ल्या हावसाकी सांगिल्लें की कॅन्टीन हें त्या कलेक्टरेटाक बरें कॅन्टीन आसपाक जाय. पयलीं तें कॅन्टीन सुरवातेक कोणा तरी दिल्लें म्हाका दिसता सेल्फ हेल्प ग्रुपाक, तांणी तें सब कॉन्ट्रॅक्ट केलां, सबलेट केलां, कितें केलां, पूण थंय सगळ्या लोकांच्यो कंप्लेनी येतात. ते सगळे मागीर ताजे मुखार काफे तातो आसा, थंय सगळे लोक मागीर थंय वतात च्या पिवपाक. आनी म्हणून पीपल प्रिफर तें कॅन्टीन तुमी जाता तितले बेगीन पळय, तांकां एक तर कोण आसा तांकां वॉर्निंग दिवन ते करता जाल्यार पळय, नाजाल्यार टेंडर काड आनी बऱ्यांतल्या बऱ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक दी. हांव म्हणना प्रायवेट कमर्शियल कोणाक दिया, यू कॅन गिव इट टू सेल्फ हेल्प ग्रुप, बट क्वॉलिटी ऑफ द फूड शूड बी गूड आनी मेळपाक जाय. स्पीकर सर, हांव काल पावस पडटकीर एक प्रॉब्लेम जे वर्सान वर्स आमी हावसांत रेज करतात आनी ताकाय खबर आहा, मिनिस्टराकय खबर आहा, झाडां मारपाचो प्रश्न. झाडां कोणें मारप? ह्या हावसांत एक बील हाडिल्लें म्हाका याद आसा, आनी त्या बिलांत आमी म्हणिल्लें की SDM इज एम्पावर्ड टू टेक ए डिसिजन, मनी शूड बी प्लेस एट द डिस्पोजल ऑफ द SDM. हांव म्हणना जी झाडां घराचेर पडपाक शकता ती आयडेंटिफाय केली आनी ती आयडेंटिफाय करून ती कट करून घेतली. हें कोणाचें काम? म्युनिसिपालिटी कडेन पयशे नासतात, पंचायतीक सेम आसतलें, पंचायती कडेन ते पयशे आसपाना. एक झाड मारपाक 60,000 70,000 खर्च येता. आनी म्हणून म्हाका दिसता ह्या खेपेक ह्या हावसाक मिनिस्टरान स्पेसिफिकली सांगचें, बाबा आमी अमके पयशे वी आर किपींग एट द डिस्पोजल ऑफ द डेप्टी कलेक्टर. ना जाल्यार ताका अर्थच ना. आतां पयर ताणें आमकां फर्स्ट टायम म्हणजे आय एम थँकफूल टू द डिजास्टर मॅनेजमेंट एंड रेव्हेन्यू मिनिस्टर, फर्स्ट टायम ताणें म्युनिसिपालिटीक 1 लाख दिले, सगळे म्युनिसिपालिटीक फॉर अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट झाडां मारपाक.
पंचायतीक 25,000 दिले, फर्स्ट टायम दिल्या, केन्ना दिवं नाशिल्ले. पूण 1,25,000 ते कोणाक पावपाकच ना. की झाडां मोठी झाडां मारतलो. आतां पयर स्पिकर सर हांव एग्जाम्पल दिता. मडगांव जुंता हावसा कडेन येदो व्हडलो वड, एक ब्रँच पडली, 2 घरां मोडली. दुसरी ब्रँच पडटा आशिल्ली डायरेक्ट जुंता हावसाच्या एका बिल्डिंगेचेर पडटा आशिल्ली, गव्हर्मेंटाची बिल्डींग. त्या मागीर कशें प्रायवेट वर्कर डेप्टी कलेक्टराक व्हरून हांवें पर्सनली व्हरून दाखयलो कितें जातलें तें. ताच्या फाटल्यान मागीर प्रायवेट पार्टी अरेंज केली, ग्रूप अरेंज केलो आनी ताणें मागीर तें मारलें, रिस्क घेवन मारलें पावसांनी. आनी डेप्युटी कलेक्टर प्रॉमीस दॅट ही वील पे द मनी. पूण म्हाका दिसता म्हज्या मिनिस्टरा कडेन कळकळी ताका पणजेय जाता. पणजे हाजे पयलीं आमी पळयलां झाड पडून गाडयेचेर पडला आनी आमचो एक बाबडो बरो नावेलकार म्हणटा तो बाबडो ऑन द स्पॉट पेड्ड्यार जाला. हेंय आमी पळयलां. आनी म्हणून हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की एटलिस्ट ह्या खेपेक परत आमकां फुडल्या हावसाक आनी उलोवपा पडपा जायना अशें सोल्युशन काड आनी आमकां एश्योरन्स दी. सावथ गोवा कलेक्टरेटांक पोस्ट पळयले हांवें, म्हाका रिप्लाय आसा एसेंब्लीक कितले पोस्ट वेकंट आहा. स्पिकर सर कितले पोस्ट वेकंटाचे? सावथ गोवा कलेक्टर तुमकांय लागता स्पिकर सर, सगळ्यांक लागता, सावथाच्या सगळ्या आमदारांक लागता. टोटल तांची स्ट्रेंथ आसा, सँक्शन स्ट्रेंथ 575. रिटर्न स्टेटमेंट आयला, आज रिप्लाय आयला. पोस्ट फिल्ड 345. वेकंट 230 पोस्ट ज्या ऑफिसांक वेकंट आसता तें ऑफिस चलतलें कशें स्पिकर सर? हें मातशें रेव्हेन्यू मिनिस्टरान पळोवचें. हें चलपाक व्हेरी डिफिकल्ट. ऑफिस चलपाकूच कुस्तार जातलें. आनी म्हणून जाता तितले बेगीन हे पोस्ट भरपाची तयारी स्पिकर सर मिनिस्टरान स्टेप्स घेवचे. स्पिकर सर कन्वर्जन सनदाचेर आत्तां म्हजो कलीग मायकल उलयलो. एक्चुअली टायम लिमीट स्पेसिफाय केल्ली आसा फॉर 60 days. 60 days भितर गव्हर्मेंट शूड ट्राय टू इशू द सनद. ही शूड गिव इन्स्ट्रक्शन. जवळपास 7 दिसां भितर सनद दिवपाक जाय. खूब फाटी अशें जाता की सनद मेळपाक तांकां वेळ जाता. 7 दीस जावन म्हणजे रिपोर्ट येवपाक वेळ लागता. एक टायम बाउंड. तुमी टावन प्लॅनिंगाक धाडटात, तुमी मामलेदाराक धाडटात, फॉरेस्टाक धाडटात. आय हॅड सजेस्टेड लास्ट टायम ऑल्सो दॅट यू गिव देम टायम बाउंड विदीन 8 days or 10 days रिपोर्ट शूड कम बॅक. If report is not received, it is deemed that they have no objection. अशें कितें सिस्टम करा मरे. तशें केलें जाल्यार मातशें लोकांक रिलीफ मेळटली. After the reports come, then deputy collector can issue that there should not, once a challan is issued, sanad is given. 60 days is the outer limit. That is what I am saying. Within 60 days you should give. आता थोड्यो certain appellant powers पळय आसा against the decision of मामलेदार्स. ते जर तुमी आतां डेप्युटी कलेक्टर्स तुमचे हेड ऑफिसांक आसता वयर, हेड क्वॉर्टर्सांक, म्हणजे कलेक्टराच्या अंडर डेप्युटी कलेक्टर्स आसतात हू आर नॉट इन द डिव्हिजनल ऑफिसीस. तांकां जर थोडे अपिलेटाचे पावर्स दियत जाल्यार हांचे वेलो प्रेशर कमी जातलो अशें म्हाका दिसता. म्हणजे मामलेदाराची डिसिजनां जी अपिलांक डेप्युटी कलेक्टरा कडेन उरता आनी पेंडींग उरता. थिंक ऑफ फायंडींग आउट सम वे वेर यू कॅन गिव एम्पावर. त्या डेप्युटी कलेक्टराक व्हडलें काम नासता.